Morji Zilla Panchayat member and Morji Panchayat members have supported the demands of the taxi owners to scrap Goa Miles. They said government is siding with Delhiites to set up taxis, construction businesses and hotels. Government is finishing Goans, they alleged. Government should support the taxi owners since they are locals and should scrap Goa Miles, they insisted. सरकार फक्त ते दिल्ली वाले किंवा वरसून सेंट्रलसून घर चलता तेचेर लक्ष घालता ते आता तांकां जाय ते करता फक्त गांवच्या आमच्या विकासाचेर नांवां फक्त सांगात तेंचे विकास विकास म्हणून विकासाचेर कांयच सांगता विचार फक्त ते दिल्लीसून काय येता तेचेर तेंचो लक्ष हे आतां ओला बिला सगळे हाडटा ते वयरसून हाडटा तेंचे वयर सेटिंगां चल्ल्या तेंची कमिशनां फक्त आनी आमच्या गांवच्या लोकांचो बिजनस सगळो पाड घातलेलो बिजनेस आमच्या लोकांक ते वयरच सरांक दिना कोण बांधकाम करता जाल्यार आमच्या लोकांक वचून टार्गेट करता दिल्लीवाले येता तांकां सुशेगाद बांदून दिता टॅक्सीवाले आसा ते तांकां थंय त्यो ना ते हॉटेलां चलयता ते दिल्लीवाले तांच्या थंयच्यान डायरेक्ट तांकां कॉन्टेक्ट करता तांकां बिजनेस दिता आमच्या गांवांत म्हणजे आमच्या गोंयांतच सगळें तेंच्यांनी सरकारान आमच्या पाठ घातलेली आसा तेंच्यांनी बरो विचार करूंक जो तांकां फुडें येवपाचें आसा आमचे पिशेपणां करता थोडे पयशांक लागून खंय तरी वोट घालता ते आपलो लोकल कोण आसा तेचो विचार करना हे सगळो सरकार दिल्ली वचून चलता दिल्लीकारांक जाय ते चलयता तर ओला बिला हे सगळे तांकांय जे ओला ते ड्रायव्हर दवरल्या तांकांय फटयता ते आमकां पयलीं पासून आतां कितलीं वर्सां जालीं आमचे इलिगल बिजनेस चलताले म्हणजे रॅपांचे टूर अँड ट्रॅव्हल चलताले तेन्ना आमकां पंचायतीन म्हणजे फूल सपोर्ट केला आमकां पंचायतीन जर गांवांत सपोर्ट केला जाल्यार आमकां कोणाचें कांय लागना कित्याक पंचायत फुडें सरता जाल्यार आमकां लोकांचो पंचायतीचो फूल सपोर्ट आहा लोकांक जाय तशें पोट भरतले कित्याक आतां हे सगळे प्रोजेक्ट येता न्हू ते पंचायतीच्या अंडर येता पंचायत आमकां सपोर्ट करता आमी प्रोजेक्टाक सपोर्ट करतले कित्याक लोकलांचे पोट भरता म्हणजे कसले प्रोजेक्ट येयले येता आमच्या मोर्जेन कित्याक आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिता पंचायत पंचायत कितें आसा ते लोकांक लागून हे करता आतां हे आमदार आसता न्हू ते आमदार फूल हेंचे आसता आमकां पडलेले ना आमकां कितें आसा ते पंचायत आमच्या फाटी उबी रावली आनी जेपी उबी रावले आमी जिकले कित्याक पंचायतीन आमकां जाय तितके हेल्प करता खंय कितें आसले जाल्यार पंचायत आमच्या फुडें धांवता कित्याक ताका लागून आमी पंचायतीक कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार आमी सगळे टॅक्सीकार गांव भाव आमचे उबे रावतले आनी आमकां इतलो सपोर्ट पंचायतीन दिला हांव अख्ख्या गोंयकारां कडेन मागता सगळ्या पंचायतींनी सपोर्ट दिवपाचो आमकां लोकलांक आमी पळय आतां रस्त्यार पडले आतां सातवो दीस आयला आमचो आमी आतां हांगासून हे करून आमी पणजे वयतले आमकां हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता कितें पळय हे बीजेपी सरकारान आमकां सगळ्यांक अशें रस्त्यार उडयला तशें उडोवचें न्हू ताका लागून लोकांक हांव सगळे उलो मारता सगळ्यांक आमकां लोकलांक सपोर्ट करा कित्याक हे गोंयचे आमी ओन चलयता ओन आमी ड्रायव्हर ना आमच्या पेडण्या म्हालान आमर मांद्र्या कॉन्स्टिट्यूशन ओन पात्रांव चलयता एकटो कोण कोणाची कंप्लेन ना केन्नाच इतली वर्सां गाडी चलयता आमी खंयच्याच डिपार्टमेंटान कोणी कंप्लेन करना टॅक्सीकारान कोणाक प्रॉब्लम केलो म्हणून आमचे टॅक्सी भाव आहा ते तांकां फूल सपोर्ट आमचो पंचायतीचो णव मेंबरांचो आनी सरकारान तेजेर कितें तरी तोडगो काडून आमच्या टॅक्सी भावांक कशेंच हें करपाचें न्हू हो मायल्स गोवा मायल्स हाडपाचो न्हू हांगा फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी पॅनशिम